फंड्सांनी आमचे एडिशनल रायट्स आमकां कितें तरी दिवचो, त्या डिपार्टमेंटाक आमी खंय तरी आमकां समावेश करून घेवचो आसा. ह्या हातूंतल्यान सुद्दां आमकां एक जर तर ऑपॉर्च्युनिटी ह्या जिल्हा पंचायतीक सावथ गोवाक दिली, आमचेर जर तर रिस्पॉन्सिबिलिटी थोडीशी दुसरी डिपार्टमेंटाची जर सोंपयली जाल्यार आमी विश्वासान सांगपाक शकता की आमी एक बरें काम त्या हातूंतल्यान करून दाखयतले. कोणाक पंचायतीचे एक्सपिरियन्स आसा जाल्यार सदां बरें जाता, पूण आमी एक इंट्रोडक्शन करता आसतना तें सांगचें अशें म्हणून सांगलें. आनीक देव बरें करूं म्हणटा हांव मोहन बाब, रुपेश बाब, सगळ्याचे अजय बाब, बाकीचे तुमचे बी, कित्याक आमकां एक खऱ्यांनी एक विश्वास दवरला तुमी, चेअरपर्सन, व्हायस चेअरपर्सन आनी आमचे सगळे स्टाफाचे एक विश्वास दवरून तुमी 5 वर्सां फुडें वता. तेन्ना 5 वर्सांक ह्या तुमच्या विश्वासाक आनी तुमच्या कडल्यान म्हाका दिसता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जशें काम जावपाक जाय ते हेजे आमी देखरेख दवरतले. हांव बरें जावचें, सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीचें नांव वयर येवचें ह्या हातूंत आमी सातत्यान प्रयत्न करीत रावतले. आमी जे झेडपी मेंबर्स आहात ते लायक नॉर्मल कामां करता, पेवर्स घालप, गटर्स करप, ती रेग्युलर कामाची PWD बी करता. आमी त्याच्याकून कितें बरें करया, इनोवेटीव लायक एनवायरमेंट फ्रेंडली, रेन वॉटर हार्वेस्टिंग, सॅनिटेशन खातीर लायक टॉयलेट्स, किंवा लायक इनोवेटीव तुमी हेच्या पेक्षा चड कितें करूं शकता, लायक शेड्स बांदप, हे सगळें कॉमन आहा, समथींग न्यू. सो हांव एक्सपेक्ट करता की तुमचो सपोर्ट आमकां आसतलो आनी आमचो सगळ्यांचो, म्हाज्या स्टाफाचो तुमकां सपोर्ट आसतलो ह्या 5 वर्सांत बरे भशेन काम करपा खातीर. फर्स्ट मिटींग जाली आनी बरें दिसलें की सगळे मेंबर्स जे आसा तांकां आपूण इंट्रोड्यूस केले आनी कितलेशेच जे आमचे मेंबर आसा ते पयलीं इलेक्टेड मेंबर्स म्हणून पंचायतीक काम केल्ले आसा आनीक एक्सपिरियन्स तेंचे आज जिल्हा पंचायतीक मागीर सावथ गोवा आमचे फुडें काम करपाक आनीक लोकां मदीं आमचें काम पावोवपाक खूब तेजी मदत जातली. आयज आमी जे आमचो मिटींग हॉल आसा जो कम्फर्टेबल मातसो हें त्रास जाता हें करपाक, म्हणटकीर प्रपोजल थोड्या मेंबरांनी मांडला की कॉन्फरन्स एक हॉल समज जाता जाल्यार आमकां खंय तरी हें करचें, ना जाल्यार कलेक्टर ऑफिस जें आसा थंय समज प्लेस आसा जाल्यार थंय सुद्दां शिफ्ट करपाक आमची मागणी एक फुडें वचची. मागीर फंड्स लिमीट जें आसा आमकां जिल्हा पंचायत सावथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतीक आमकां एक काम करपाक आमकां सदांच 15 लाख म्हळ्यार लिमीट आसता आनी 15 लाख लिमिटाक एकदां आमचें काम कितें जाता की इनक्रीज जाता आनी तें काम मागीर कट शॉर्ट करचें पडटा. म्हणटकीर तें इनक्रीज करून मिनिमम 25 लॅक्स तरी आमकां करचें. म्हणटकीर एक काम आमचें मोटें आसत जाल्यार सुद्दां आमकां जिल्हा पंचायतीक पावर्स आसतलो घेवपाक. मागीर दुसरें 3rd डिस्ट्रिक्टाचें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन आयज हें केलां आनीक आमचे गोंय राज्याचे आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां हांव अभिनंदन करता की आमचो 3rd डिस्ट्रिक्ट जो फॉर्म जाता तो हें केल्ल्या बद्दल आमच्या मेंबर्सांनी आनीक आमच्या सगळे जिल्हा पंचायतीच्या वतीन हांव तेंचें अभिनंदन करता. लोकोत्सव आमचो जो महोत्सव जाता आमचे डॉक्टर रमेश तवडकर सर हे कितलीशीच 25 वर्सां ह्या वर्साक 25वें लोकोत्सव सादरीकरण केलां आनी म्हाका दिसता आमचे गोंयचे जे सामान्य आमचो मनीस आनी गांवची जे संस्कृती आसा ती थंय दाखोवपाक आमकां खूब मदत जाता. आमचे लोकोत्सव म्हणटा आज गोंय पावण्याचेरच न्ही आमच्या देशाचेर सगळे पावण्याचेर पावल्लो आसा. त्या बद्दल तेंचे आमी सगळ्या सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीच्या वतीन आनी आमच्या मेंबरान तांकां अभिनंदन ठराव हें केल्लो आसा. मागीर आमचे RDAचे जे फंड्स आसता आनी RDAचे जे पावर आसा ते आमकां खंय तरी आमकां त्या भितर घेवचे आनीक RDAचे पावरा भितर आमकां थोडे पावर्स जे आसा RDAचे पावर दिवचे, फंड्सूय आमकां युटिलायज करपाक दिवचे अशें म्हणून आमचे थोडे मेंबर्सांनी आमचे सुनील जल्मी तेणी तो प्रपोजल मांडलो आसा. बाकीचे आमचे आदिवासी महोत्सव जो सांग्यार जावपाचो आसा तेणी आमचे ते आमची झेडपी मेंबर राजश्री तेणी 24, 25, 26 तारखेक सगळ्यांक येवचें म्हण इन्विटेशन ह्या हातूंतल्यान केल्लें आसा. आनीक आमचे यंगस्ट झेडपी मेलिफा तेंचे आमी अभिनंदन करता की यंगस्ट 25 वर्सांचे झेडपी आमची जावन आयिल्ले आसा म्हणून. आनीक बाकीचे एक आनंद जाता की एक बरे झेडपी आयज ह्या 5 वर्सांक आमकां काम करपाक मेळटलें. आनीक कितलीशींच जी कामां आसा ती म्हाका दिसता आमी गांवचे आमच्या उदरगत पळयता ते आमी सावथ गोवा जिल्हा पंचायत म्हण आमी 5 वर्सां फाटीं काम केल्लें बी आसा, बरीं कामां करून लोकां मदीं दिल्लीं आसा. पूण आमी जे नॉर्मली फंड्स आमचे युटिलायज जावन काम करता तेजे भायर वचून आमी जिल्हा पंचायत म्हण आज काम करपाक कितें तरी सोदता. त्या खातीर आमी आमचे न्यू मेंबर्साच्या कडल्यान सगळ्या कडल्यान सजेशन मागिल्लें आसा आनी त्या हातूंतल्यान बरीं सजेशन जायत जाल्यार आमी म्हाका दिसता आमी जे कॉन्क्रीट आनी बाकीची आमची जी कामां आसा ती सोडून आमी
लोकां मदीं पावपाक आनी लोकांक सावथ गोवा जिल्ला पंचायत म्हणून दुसरे तरेन एक दाखोवपाक आमी प्रयत्न करतले. एक मेंबरान म्हटलां की आमकां ऑफिस दिवचें म्हणून खूब लोक येता गांवच्या एक मेंबरान ते मागणी मांडली आसा की आमकां प्रत्येक मेंबराक जो आसा इंडिविज्युअल ऑफिस दिवपाचें प्रोविजन करचें म्हणून. पूण आमकां आज म्हणल्यार पयलीं गेले 5 वर्सां आमी तशें आमकां प्रोविजन करपाक मेळ्ळें ना. म्हणटकीर आमी तो कितें प्रोविजन सुद्दां करपाक मेळटा जाल्यार त्या हेतूंतल्यान आमी तेजे पळयतले आनीक मागीर कळयता. आयज कमिटी कसली काडला? कमिटी आमची स्टँडींग कमिटी सगळ्यो बाकीच्यो हेल्थ कमिटी ज्यो कमिटी आसल्यो आमच्यो त्यो आमी कमिटी सगळ्यो काडले आसा. मेंबर्स आमचे जे आसा तांकां सगळ्या मेंबरांक घालून आमी ती कमिटी फॉर्म केली आसा. कॉन्ट्रॅक्टराचें काम बरें जावचें म्हणून एक मेंबरान हें केलां क्लीन जावचें. आनी कॉन्ट्रॅक्टराचे न्यू मेंबर्स आमचो आसा तेणे रुपेश देसाय तेणे कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान काम सदांच बरें जावचें आनी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान काम बरें करून घेवचें ह्या खातीर प्रपोजल मांडला आसा. आमी लास्ट सुद्दां 5 वर्सां बऱ्यांतली बरी काम केल्ली आसा आनी आतां सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा ते आमचें बेस्ट काम जावचें ह्या हातूंतल्यान आमी सदांच प्रयत्न आसतलो. आमी सावथ गोवा जिल्ला पंचायत म्हणून प्रत्येक मेंबराक आमी तेंच म्हणलें आसा की खंयचेंय जर तर काम करता आसतना त्या भितर कमी खंयचेंच पडचें न्ही आमी सावथ गोवा जिल्ला पंचायत आनी क्वॉलिटी काम जावचें ह्या खातीर आमी सदांच प्रयत्न करतले. तुमकां 40 लाख मेळटाले हें करपाक ते 1 CR पण जावचो म्हणून ती एक प्रपोजल केली. आमी लास्ट 5 वर्सां आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हेणे आमकां वेळोवेळी आनीक आमकां बरे फंड्स दिल्ले आसा त्या खातीर आमी काम करपाक पावले आनी लास्ट दिल्ले आसा ते 40 ते 50 लाख आमकां वर्साक येताले. पूण आयज मेंबरांनी आमच्या मांडले आसा की आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे कडेन आमी मागणी करची की आमकां फंड्स थोडो इन्क्रीज जावन मेळचो आनी त्या हातूंतल्यान आमी जी कामां आसा ती आनी बरी कामां करपाक मेळटली. ह्या हातूंतल्यान 15 लाखाचें लिमीट त्या खातीर वाडोवपाचें त्या हातूंतल्यान प्रपोजल मांडलें आसा की एक जी 15 लाखाचें जाता 25 लाखाक ती काम जालें त्या खातीर फंड्स आमकांय बी चड जायो अशें म्हणून मागणी केल्ली आसा. आनी म्हाका विश्वास आसा की आमकां ज्या तरेन आमचे मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत हांणी ज्या तरेन आमकां सपोर्ट केल्लो आसा लास्ट टायम आमकां जिल्ला पंचायत जशें काम करपाक संद दिली आसा ह्या खेपे बी आमकां तितली बरी संद आनी तेंचे कडल्यान आमकां विश्वास आसा की ती संद आनी हें आमकां मेळटली ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली. फंड्स आनी एडिशनल रायट्स कितें मागपा खातीर शिष्टमंडळ घेवन वयतले तुमी? आमी फंड्स आनीक आमचे एडिशनल रायट्स आमकां कितें तरी दिवचो आनी त्या हातूंतल्यान आमी बाकीचे डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाक आमी खंय तरी आमकां समावेश करून घेवचो. जे एग्रीकल्चर आसता बाकीचे आमचे बाकीचे डिपार्टमेंट आसता हेल्थ आसा बाकीचे आमच्यो स्कूल्स आसा वुमन एंड चायल्ड आसा ह्या हातूंतल्यान सुद्दां आमकां एक जर तर ऑपॉर्च्युनिटी आज जिल्ला पंचायतीक सावथ गोवाक दिली जाल्यार म्हाका दिसता त्या ग्रावंड लेवलाचेर वचून आमी जिल्ला पंचायतीचे फंड्स सोडून ते काम करपाक मेळटले. ह्या हातूंतल्यान आमी ते RDAचे आसा RDAचे ग्रांट्स आसा तेंचे पावर्स आसा ते जर तर आमकां मेळत जाल्यार जिल्ला पंचायतीचे फंड्स सोडून आमी बाकीच्या लोकां मदीं ती काम घेवन वचपाक मेळटलें आनी तीक जर तर आमकां पावर्स आनी फंड्स त्या हातूंतल्यान दिले आनी आमचेर जर तर रिस्पॉन्सिबिलिटी थोडीशी दुसरी डिपार्टमेंटाची जर सोंपयली जाल्यार आमी विश्वासान सांगपाक शकता की आमी एक बरें काम त्या हातूंतल्यान करून दाखयतले आनी आमचेर विश्वास दवरून जर तर आमचो दिलो जाल्यार दितले अशें आमकां अपेक्षा आसा आनी त्या खातीर आमी शिष्टमंडळ घेवन वचून आमी प्रपोजल मांडटले. तुमी कितें गाडी बी घेवपाची हें केलां प्रपोजल? तो प्रपोजल मांडला आसा ह्या हातून पूण तेचेर कांय अजून हें केलें ना. आमी आसा आमचे कडेन गाडी आसा सद्या आनी हेणे एक मेंबरान आमचो एक प्रपोजल मांडलो आसा. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.